Welcome back to Inqua News. Ashwini Palekar has been elected unopposed as the new chairperson of Pune Municipal Council, while Shivram Tukoji has secured the position of vice chairperson without contest. The newly formed council enjoys the backing of Pune MLA Praveen Alekar, signaling a smooth transition in the local administration. आज आमच्या पेडणे म्युनिसिपालिटीन आमची बिनविरुद्ध चेअरपर्सन येयल्ली आसा तशेंच खूब बरें दिसता जे बिनविरुद्ध म्हणजे कळटा कितें सगळ्यांची बरी युती आसा सगळे जाण बरें काम करून एके कडेन रावल्ली आसा ताका लागून अशेंच म्हाजो तांकां आशिर्वाद आसा अशेंच तेंच्यांनी रावचें एके कडेन आनी बरें काम करून दाखोवचें आनी आयज चेअरपर्सन आयज ताका कॉंग्रेच्युलेशन करता जे आयज ते हायस्कूल चेअरपर्सन जे आयज तेणी बऱ्यान बरी कामां करची जे पेडण्याक लागून सगळे चेअरपर्सन आनी मेंबरांनी आयज केल्ली आसा तशी तुवें बी करून दाखोवची आनी म्हाजो तुका सदांच आशिर्वाद आसतलो कसलीय कामां कितें हें करूंक जाय जाल्यार पेडण्याक लागून आमी सगळीं मेळून डिवेलप करया आनी अशी आमी मेळून सगळे जाण रावत जाल्यार पेडण्याक म्हाका दिसता आमी डिवेलप करपाक खंय फाटीं उरचें ना ताका लागून अशें सगळे जाण एक रावन आमी पेडण्याचो विकास करया इतलें सांगतात म्हाजें म्हणून आसा. सर, पेडणे पालिकेचो महसूल वाडोवपा खातीर नवीन नवीन प्रकल्प हाडटात तुमी. फाटले पालिकेनूय फाटल्या 15 दिसां पयलीं टपाल इमारत आसली ती थंय नवीन प्रकल्प हाडपाक भुमिपूजन केल्लें किंवा काम सुरू केलें पूण थंय आतां पळयल्यार एकूय कामूय सुरू ना आनी ती जुनी बिल्डिंगूय आजून मोडून उडोवंक ना. कित्याक हें डिले कित्याक काम काय फक्त फलकाचेर नांव येवपाक जाय नगराध्यक्षाचें म्हणून काम सुरू आसलें? ना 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 तशें ना जे पळय आतां हें केल्लें आसा कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन ऑलरेडी उलयल्लो आसा ते नेक्स्ट विकान तें काम तो स्टार्ट करतलो तें काम खंय तरी काम चालू आसलें तेका लागून तेणी हेच फर्स्ट फावंडेशन घालून आमच्या नेक्स्ट वीक पासून तो काम स्टार्ट करता ऑलरेडी हांव उलयल्लो आसा. अभिमानान पयलो पॉयंट जो घातलो सावित्रीबाई फुलेंच्या फोटवाचो हार घालून खरोखरच हांव तेजें पयलीं अभिनंदन करता कारण बायलांक सगळ्यान फुडें हाडपी जी मूळ पुरुश मूळ आमची बाई सावित्रीबाई फुले यांच्यानी कितें करूंक ना अशें ना आनी आयज तेणी तेन्ना जी चळवळ केली त्या चळवळी खातीर खंय तरी आयज बायलां विमानाच्या पायलटा पासून आयज मंत्री मंडळ हे ते सगळे नगरपालिका चड करून म्हाका दिसता बायलांक गाजयतात आनी तेचो चांगलो असो मोबदलो आमच्या लोकां पर्यंत पावयतात. आयज म्हाका आनीक अभिमान दिसता आमच्या वार्ड नंबर 2 हाच्या पयलीं ते एक 7वो टर्म आमचे पालेकर भाभी आमी तेका सदांच भाभीच म्हणटा तर हेणी एका वर्सा भितर आमचे गणेश जयंती उतार दिल्ले की तुम्ही कितें भाई म्हणटा सदांच तुमचो विकास जायना बागायतान कांयच जायना म्युनिसिपालिटी सगळ्याक कामां जाली पूण तेणी आल्लेकर साहेबांक घेवन एक उतार दिलें की फुडल्या वर्सा पयलीं तुमच्या ह्या गणपती कडेन कितें ना कितें बदल आसतलो आनी खरोखर गणेश जयंतीच्या पयलीं आयज आमच्या आमदार भाईन आनी भाभीन जायते प्रयत्न करून सुशोभीकरण केलें आणि म्हाका दिसता 7-35 वर्साच्या भितर फर्स्ट टाइम आमच्या प्रत्येकाच्या दारान खंय तरी फुटपाथीचे वाटो लोक निसरान पडटालो ही भयंकर कामां जी केली आणि पयलो बागायतांतलो विकास करपी पयली जी ठरली ही एक नारी शक्ती आणि एक बाई खरोखरच हांव तेजें परत एक फावट अभिनंदन करता आणि जय हिंद जय महाराष्ट्र. भगवती देवीक हांव नमस्कार करता आणि म्हाजे हांगासर सगळे येयल्ल्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. रिपोर्टर मिडिया म्हाजे वांगडी कावन्सिलर सगळे तांकां थँक्यू म्हणटा. म्युनिसिपालिटी स्टाफाक थँक्यू म्हणटा आनी सावित्रीबाई फुलेन महिलां खातीर पयलीं खूब काम केल्लें ताका लागून म्हाका दिसलें की तिका एक हार घालचो म्हणून आनी म्हाका तिका लागून खुर्चेर बसचें दिसलें म्हणून हांव ताकाय लागून खूब खूश आहा आनी पुनयेच्या दिसा म्हाका हें नगराध्यक्ष पद मेळ्ळें म्हणून ताकाय लागून म्हाका खूब उमेद जाली.